हांव आतां गोंयच्या स्पिकराक फोन मारता, तो गणेश गांवकर एसटी समाजाचो स्पीकर जाला. सगळ्यांनी ताका वेलकम केल्लो जेन्ना तो स्पीकर जालो तेन्ना. आनी म्हाजेर किंग लेजिस्लेटर म्हाजेर जो अन्याय केल्लो आसा तितूंतल्यान म्हाका हांगा हाडलो, ओडून सकयल हाडलो. हांवें ऑर्डर फक्त जाली कितें ऑर्डर आसा, आमी ऑर्डर घाल्ली जाल्यार हांव येतलो आनी हांगा सगळ्यांक म्हाका लागला फाटीं बिटीक. हांव मुद्दम विचारता, आर्टिकल 194 आमकां प्रिविलेज आसा, पावर आसा. आयज हो विशय ताणें मस्तीपणां करता, तुमी सोंसून घेता, म्हाका विचारपाचें आसा. हॅलो दोतोर, हांव हांगा प्रोटेस्टाक बसलो ACP. ओके, 39 एज अगेन्स्ट. आनी 39 एज अगेन्स्ट आमच्या सानंद्रे कॉन्स्टिट्युन्सी लोकसंख्येक ट्रायबल जी एरिया आसा थंय आमचे लँड यूज चेंज करता. आख्खे आमचे दोंगर जे आसात ते कन्वर्जनाक काडलेले आसा. आनी सगळे ट्रायबलांतले जमनी खातून काबार करून भायल्यांक दिता. सो ताका लागून हांव आमच्या ट्रायबल भूसंख्येक पांयाचे लोक जे आसले आनी ट्रायबल समाजाचे लोक सगळे येवन आमी PCB डिपार्टमेंटान विचारपाक गेल्ले. तेंच्यांनी काल आमकां सांगलें की नोटींग धाडटा रिवोकेशनाची. आनी आमी थंय रावले, आमकां सांज पर्यंत दिता म्हणून. आमकां सांज पर्यंत तेंच्यांनी दिवना. आमी ताका लागून रातभर PCB डिपार्टमेंटान रावले. आनी आयज आमकां सकाळीं आतां येयले, आमकां कांयच कांय सांगना. म्हाका इतलें विचारपाचें आसा, म्हाका येयले थंय पुलीस फोर्स येयले आनी मामलेदार येयलो आनी म्हाका थंयच्यान डिटेन केलो आनी घोसडोवन वयरसून सकयल हाडलें. म्हाका इतलें विचारपाचें आसा तुमचे कडेन की तुमी तांकां ऑर्डर कितें दिल्ली म्हाका ओडून हाडपाची? तुमी तांकां कांय ऑर्डर दिना. हय ना, कितें आसा? हय तर कितें आसा, आमी बहुजन समाजाचे लोक, आमकां ह्या मातयेचो अभिमान आसा. ह्या मातयेक लागून आमी झूज दिला. आमी कश्टकरी समाजाचे, आमचेर आयज असो अन्याय जाता. हांगा आर्टिकल 194 आसा की पावर समज स्पिकरा कडेन वचपाक जाय की समज खंयच्या आमदाराक आयज अशें जालां, म्हाका घुसडून हाडला, म्हाका फूल फाटीक बिटीक लागला, म्हाज्या हातीक लागला, सगळ्याक लागला. सारको वयरसून सकयल स्टेप्सा वयल्यात असो क्रिमिनलाक वचून मर्डराक वचून अशें हाडिना. तांकां पासून वरात अशें वयर सकयल करून हाडटा, कोणाक मारला बिल्ला तांकां वखला बिकला घालून हाडटा. आनी आयज म्हाका तेंच्यांनी घुसडून सकयल हाडला. आनी ट्रायबल सगळे लोकांक बायलांक मारल्या, बायलांक ओडून हाडल्या. आनी सगळे आमचे ट्रायबलाचे भाव भयण आसा तांकांय मारल्या. आतां आमी कितें करपाचें? आयज 194 हांवें आतां जेन्ना चॅक केलें, आर्टिकल 194 सांगता की पावर तुमचे कडेन आसा 40 दीस जेन्ना एसेंब्ली बिफोर आर आफ्टर एसेंब्ली 6 तारखेक आमचे आसा. आनी ह्या एसेंब्लीचेर पुलिसांनी ते म्हाका ऑर्डर कांयच दाखयना. हांव तुमचे कडेन म्हाजो प्रिविलेज तुमचे कडेन घालतलो. म्हाका न्याय मेळपाक जाय. हय, हांव ब्रीच ऑफ प्रिविलेज घालता. म्हाका न्याय मेळपाक जाय. आमी बारीक समाजाचे लोक, आयज आमकां बारीक समाजाच्या लोकांक अशें घसडून हाडटा आनी उरला कितें गोंयांत? आमी कितें करपाचें? आयज लोक रडटा, जाणटी बायलां रडटा बाबी. ती काल एकटी बायल रातची बरी ना जाली, तिका हांवें धाडली हॉस्पिटलांत. ना आमी मरपाचें हांगा येवन? अरे हांवें फक्त एकूच दितालो ऑर्डर दाखयली जाल्यार हांव उठी भायर सरतलो न्हू. ऑर्डर तरी दाखया तूं. हांव आमदार एक, म्हाका उठून डायरेक्ट उलयलो, ऑर्डर पासून दाखोवना. सो हांव म्हाजी तेंच म्हणटा हांव. तुमी म्हाका हांवें इतलें केन्नाय रिक्वेस्ट करता, तुमी म्हाका शकता, हांव तुमचें आयकता. तेच हांव तुमकां आतां आग्रह करता, हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता, तुमकां स्पिकर हांव तुमकां लेटर बरयता. हें जे म्हाजेर अन्याय जाल्लो आसा हेजेर एक्शन घेवपाक आनी प्रिविलेज जो म्हाका आसा पावर बिगा एमएलए हेंच ती तुमी मानचें. आनी म्हाका हय आनी हांव आनी म्हाका ना, हांव तुमकां मेल धाडटा आनी कलेक्टरा कडल्यान तुमी रिपोर्ट घेया की म्हाका कसो तेंच्यांनी हाडला तो, कित्याक लागून. बरें, ओके, थँक्यू. आतां स्पिकरा कडेन हांव उलयला. स्पिकरान क्लियर तुमच्या फुड्यान सांगला की ताका कांयच खबर नासलें म्हणून म्हाका डिटेन केला म्हणून. आतां ही जबाबदारी ह्या डिपार्टमेंटाची आसली, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाची जावं पुलीस फोर्साची आसली की तेंच्यांनी स्पिकराक पळोवपाक तरी धाडलें. तो म्हणटा आपणाक कांय खबर पासून ना. हें तुमच्या फुड्यान सांगलां. हांवें काय लिपोवन उलोवंक ना, सायडीक वचून उलोवंक ना. आतां तुमी चिंता, गोंयकारांनी तुमी चिंतूंक जाय की हें कितें चल्लां. ओड सोडून हाडला फक्त कोणाक तरी फोन मारला म्हणून.
एक तर सीएमान असतो ना तुझं विश्वजित राणे असतो आता हे कोण घेता आणि डबल इंजिन सरकार जो गोंयांत आनी सेंट्राक रावन आपल्यानी मनमानी करता पळय सगळ्याक धाडटलो प्रेसिडेंटाक प्रायम मिनिस्टर आसूं ट्रायबल मिनिस्टर ओबीसी मिनिस्टर हांव भंडारी समाज ते युनियन ते गोवा घालता पळय ते म्हाका पळोवंक जाय हांगाचो भंडारी समाजाचो जो लिडर आसा हांगा तो सांगता एकदा स्टेटमेंट करता पळय आमी बीजेपीक सपोर्ट करतले एका सपोर्ट करतले हांव तेकाय लेटर घालतलो तो भंडारी समाजा वांगडा रावता काय ह्या बीजेपी वांगडा वयता तेय पळोवपाक जाय म्हाका इतलेंच सांगा तुम्ही खंयच्या कायद्यानुसार म्हाका डिटेन केलो हांव आतां स्पिकराक फोन मारता म्हाका पळोवंक जाय खंयच्या कायद्यानुसार तुम्ही म्हाका डिटेन केलो एसडीएमाक कोणा सांगले ऑर्डर कितें येयल्या ती पाहिजे म्हाका मिरेश तुका मॅनहँडलूय केल्लो हँडल केला तुका पोलिसांनी आणि सगळे कॅमेराचेर एक एकट्याक सस्पेंड करतलो लायव येयलो हांकां हेच्या पयलू पुलिसांक माफी मागची पडली हायकोर्टान हेच्या पयलू आमी तरी बाबा आसूं म्हणून उगी रावले मागीर हे चड जाला तुमकां कायदे कळना चोरांक सगळं धरना मग चोरांक सगळं कोण हाडटा तुम्ही करतले तुम्ही पिशव्या घालून हय कोण हाडटा चोरांक